आनी पाटी तो हिंग गलो चर्चीन गलो पूजा करपाक असो कित्याक करतो हिंगा नाटकां आमकां आमी आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय आसा मरे आमचे गोंय असो प्रॉब्लम जावपा जाता झंडा ते आशिल्लो तो आयज तो जयेश नायक म्हणटा तो लोकल हांगाचो फॅसिस्ट फोर्सीसाचो एक लिडर जयेश नायक तो हांगा येयलो आनी ताणें कोयती घेवन ते झंडा काडपाक ट्राय केले ते कोयती विती मारली ते आमचे भुरग्यांनी ते जे आशिल्ले ताका कन्फ्रंट केले आमचे कडेन ते व्हिडियो एविडन्स सुद्दां आसा आमी हांगा पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिवपाक येयला आतां आमी एक कंप्लेन दितले एक टर्मिनल हार्मनी जे डिस्टर्ब करपाक पळयता म्हणून कोण जे एंटी सोशल एलिमेंट्स आसा त्यांचे अगेन्स्ट स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय ही ट्रायड टू सेम थिंग इन साकवाळे चर्च ती म्हणून ज्या पीस एंड हार्मनी डिस्टर्ब करपाक पळयता त्यांचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचे साकवाळे चर्चान सुद्दां सेम केले पूण त्यांच्यानी काय करू ना आनी आमचे बायले आसा ते रावताले जे घरा त्यांचे कोणाचे घर आसा मुखार ते येवन तांकां कन्फ्रंट करता म्हणल्यार तेणें कोयती घेवन अशी शिवकन मारली कोयती मारली ती तेच्या पोटां लागली खंय कारण पोटां लागली आनी हो जो आसा तेजी कांयच ना वो हेका कितें म्हाका खबर ना हेका कितें गरज पडली ती झंडा काडपाक लागून जयेश नायक हो थंय स्वामी समर्थ टेंपल आसा ताजे फाटल्यान थंय बुशी शाळा तेजी ती क्लीन करपाक येयला आनी थंय भगवती शाळा आसा थंय थोडी मुस्लीम जे भाव आसात तांची घरां आसात सो ते आयले तेन्ना थंय तांच्या ईदाक लागून थंय फ्लॅग लायिल्लो तो फ्लॅग तो कितें थंय तांचे काडपाक गेलो की तो तुमी तांची प्रॉपर्टी आसा हें आसा ईद जालें म्हणून तो कितें आपूण पर्सनली जावन काडपाक गेलो तेन्ना थोडे ओपोजीट आमचे मुस्लीम जे आशिल्ले तांकां हें जालें आनी ते थंय गेले आनी तांची तोंडार तोंड जालें आनी तांची बाजाबाजी जाली मातशी झगडी जाली आमगे मायना कुट्री पी आयक फोन लागूंक ना ताका लागून हांवें फातोडा पी आयक फोन मारलो फातोडा पी आयक फोन मारून फातोडा पी आय 5 मिनटां भितर पावलो आनी ते आवटपोस्टाचे हांगा जे आमचे रुमडामाळाचे आवटपोस्ट आसा ते 2 मिनटां पावले हांव पुलिसाचो काळ जातल्यान देव बरें करून म्हणटा कितें इन्सिडंटा तेणें सांबाळला सचिन बाबा आयज कित्याक लागून येयलो ते कितें जालें आयज ताका रिलीज जावपा जाय ते कितें जालें रे कोण कितें जालें तें चोवपा जाय न्हू कित्याक लागून जालें तें तुमकां नाका ते फ्लॅगा बरें वचपाक गरज ना न्हू कित केसो फ्लॅगा बरो तेंगे मुसलमान फेस्ता फ्लॅगा बरें गेलो तो आनी एक पाटी तो हिंग गेलो चर्चीन गेल्लो पुजा करपाक असो कित्याक करतो हिंगा नाटकांक आमकां आमी आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय आसा मरे आमचे गोंयांत असो प्रॉब्लम जावपा जाता आमगे दर मुगे दर मुकोडे तुगे दोन तुकडे तेका तुगे कडेन जल्मा बरें भितर जावपा ना प्लीज तुवें कितें इन्स्ट्रक्शन दिलां ना इन्स्ट्रक्शन म्हाका एस पी कॉल जाय आसले करतले एक दोन सारकें